देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचे पयले वाचप एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले आनीक जुवामाचें शुभ वर्तमान. मोगाळ भाव भयणीनो, मुखेल याज्ञीक आनी फारिजेव महाधर्म सभेंत जेजूक जिवेशी मारूंक थाराव घेतात. कायफास नांवाचो परोम याज्ञीक अशें म्हणटा, पोरचे पासत एकल्यान मेलोलें ओदीक बरें. पोरचे पासत एकल्यान मेलोलें ओदीक बरें. ही देवा कडची सुचोयल्लीं उतरां कायफास परोम याज्ञीक सगल्या मुखार म्हणटा. देवान जेजूक पाठयलो सगल्या शिपडलोल्या इस्रायल पोरचेक एकठांय करूंक, पातक्यांक भोगसूंक आनीक देवा लागीं हाडूंक, वायट रस्त्यार चलतल्यांक बरो रस्तो दाखोवंक, देवाचें उतर तांकां दिवंक, उजवाडाचीं मनशां तांकां करूंक, वायटव्यांक बरी करूंक आनीक काळोखी मनशांक, कुड्ड्या देवांक बसतात तांकां खऱ्या देवाची वाट दाखोवंक, खरो देव कोण तो दाखोवंक. मोगाळ भाव भयणानो, जेजू सगल्या शिपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक एकठांय करतलो. ताणेन कोरण्यान आपल्या कोरण्यांनी ह्या संवसारांत उजवाड हाडला, मिलाग्री करून सोर्गीचें राज आमच्या मुखार दाखयलां. आनीक तो आमकां आतां आपूण खुर्सार मोत्तलो तेन्ना सगल्या संवसाराच्या लोकांक आपले कडेन ओडून हाडटलो. सगल्या संवसाराच्या मनशांक जेजू कोण तो कळटलो. मोगाळ भाव भयणानो, जेजू सोडवण आमची करूंक खुर्सार मोत्ता. 3 दिसांनी तो परत पुनो जिवन जाता. सगल्यांक उगडास येता की जेजू खरेंच देवान पाठयल्लो आसतलो, कित्याक ताणें आमकां आदी फुडें सांगलोलें की आपूण देवाचो पूत म्हूण आनी ह्यो आपूण कोरण्यो कोत्ता त्यो देवाच्यो म्हूण. ताणेन सोर्गीचें राज आमकां हाडलोलें, पूण आतां खुर्सार मरून आनी पुनर्जिवन जावन ताणें आमकां सगल्यांक सोडयल्यांत आनी आमकां देवाचीं भुरगीं केल्यांत. आतां तो आमचे कडेन मागता, आमी जर पातकान आसो जाल्यार आमच्या पातकांचे भोगसणे घेवंक, आमी काळोखान आसो जाल्यार उजवाडांत येवंक, आमी काळोखी कोरण्यो कोत्ता जाल्यार आमी उजवाडाच्यो बऱ्यो कोरण्यो करूंक, आमी कुड्ड्या देवांक बसता जाल्यार एकाच देवाक, खऱ्या देवाक, पुनर्जिवन जाल्ल्या देवाक बसूंक. मोगाळ भाव भयणानो, आमी मागुया आख्ख्या संवसाराच्या लोकां पासत, पयले म्हजे पासत आनी आमचे पासत, जण एकल्याचे पासत आनी सगल्या पासत आमी पातळ कोत्ता आनीक जेजूक मरणाचें फर्मोण मागता. आमी वायट कोत्ता आनी जेजूक जिवेशी मारूंक थाराव घेता. मोगाळ भाव भयणानो, आमी जेन्ना जेन्ना कुड्ड्या देवांक बसता, आमचे दौलतीक बसता, पोजिशनांक बसता, तितलेय फावटी आमी देवाक खुर्सार मानता, देवाची आड घेता. देवान आमची सगळीं पातकां भोगसूंक, आमकां बरी वाट दाखोवंक आनी आमकां बरी मनशां करूंक, देवाची आपणायलोली भुरगीं करूंक, देवा स्वर्गा राजाची दायजी करूंक आमकां देव आपयल्या पुरो म्हूण आनी ताचो उलो आमी आयकल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर आयकलें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.